The village of Narve came alive with vibrant celebration for the Krishna Janmashtami Jatra as devotees gathered to offer prayers and participate in traditional rituals. The festivities featured cultural performances, devotional singing, and community feast, reflecting the rich heritage and spiritual fervor of the occasion. सगळ्यांक नमस्कार. गोकुळ अष्टमीच्यो सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा. नार्वे हे एक पवित्र स्थान आसा. आयज ही गोकुळ अष्टमी हे नार्वे तीर्थक्षेत्रार भरता. हे त्रिवेणी संगम या स्थळार अशें म्हटलें वता की ऋषी मुनीन हांगा तपश्चर्या केल्ली आसा आनी हे स्थळ जे आसा ते पवित्र जाल्लें आसा. जे कोण येता हांगा ते पवित्र जावन वयता. जी आमी म्हणटा तीर्थक्षेत्राक वयता पळय ते पंढरपूर जावं बाकी जे तीर्थक्षेत्र तशेंच नार्वे हे आमचे तीर्थक्षेत्र आसा. जे कोण उपवास करता ते हांगा आंगवणी करून जावं तेजो उपास सोडटा ती सुद्दां हांगा संकल्पना करता. जो तेजो जे हें आसा शेनवार धरता कोण शुक्रार धरता उजयता म्हणटा पळय ते सगळे व्रत हांगा केल्ले वता. आनी हांगा नार्वे गांवांत जे आसा पळय म्हणजे ह्या परिसराच्यो ह्या बिचोली पिळगांव म्हणा ह्या वाठारांच्यो देवी देवता सगळ्यांचे मिलन जाता. हांगा एकठांय येता ह्या त्रिवेणी संगमाक आयज. आनी आमकां सगळ्या देवळांनी वचपाची गरज ना आयच्या दिसा, कारण सगळो देवी देवता आसा पळय ते नार्व्यान येता आनी सगळ्या लोकांक सगळ्या देवा देवतांचो एकदांच दर्शन जाता. अशें हे पवित्र दीस आसा नार्व्यान. आनी सगळ्यांक ह्या अष्टमीची शुभेच्छा आसा. तेंच्यांनी सगळ्यांनी देवाचो लाभ घेवचो. देव बरें करूं. नमस्कार. आज गोकुळ अष्टमीच्या निमतान हांगा सगळे भाविक जमलेले आहा. तेंच्यांनी दर्शन घेवचें बरें. आनी हांगा एक परंपरा आहा की आमचें तीर्थक्षेत्र आहा त्रिवेणी संगम म्हणटा हांगा. त्या जाग्यार सगळ्यांनी येवन आमचे भावना व्यक्त करची देवाचे बद्दल. आनी जे कितें फूल तुळशी बेल आहा ते देवाक अर्पण करचे. आनी एक आमची परंपरा ती कायम ठेवची तेंच्यांनी.